हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि हांव बीन बरें आसा. हांव तुमच्या मुखार आयज एक रेसिपी शेअर करतलें. ती रेसिपी आसा सॉफ्ट आणि स्पंजी इडलीची रेसिपी. चला तर आमी स्टार्ट करूया. सो हांवें न्हू हांगा इडली करपा खातीर न्हू हे मेजरमेंटान न्हू हांवें घेतला सगळें. हे 3 पेले आसा पळय ते तांदूळ घेतले हांवें हे, आनी हो एक पेलो आसा पळय ते उडदाची दाळ घेतला, आनी हो हाफ पेलो आसा पळय ते शाबूदानो घेतला, आनी इल्लेशे मूठभर इल्ले फोव. आनी हे तांदूळ आनी उडदाची दाळ आनी शाबूदानो जे आसा पळय ते हांवें रातभर फुगत दवरलेले पाण्यान अशें. आनी ही फोव जे आसा पळय ते हांवें आतां पाण्यान घातला. ते एक 5 मिनटां घातल्यार सुद्दां खूब जाता, ते रोखडे फुगता न्हू तेका लागून. आनी हे सगळे रातभर हांवें घातलेले. आनी तांदूळ घालतना तातूंत हांवें न्हू हाफ टेबल स्पून आसा न्हू ते मेथी घातलेली हांवें तितून. तुमी पळोवंक शकता हे पळय, हाफ टेबल स्पून घातलेले हांवें मेथी. आतां हे सगळें हांव मिक्सरान न्हू वांटून घेतलें. तांदूळ आसा पळय ते सेपरेट वांट्टले आनी हे दोनी वांगडा वांट्टले, नाजाल्यार न्हू उडदाची दाळ वांट्टना मिक्सराक न्हू ते चिकट येता न्हू आनी चड बारीक जायना मागीर तांदूळ. आनी हे न्हू सामके बारीक करपाचे ना, मातशे अशे मोटेच दवरपाचे. चड अशे डोसा बी काडटा पळय तेचे इतले बारीक करपाचे ना, मातशे मोटो दवरपाचे. हे तांदूळ आसा पळय ते मातशे मोटे वांटपाचे. आतां हांवें सगळें वांटून घेता सेपरेट सेपरेट. तर न्ही हे पळय हे म्हाजें न्हू बॅटर आसा तें वांटून रेडी केलां हांवें. तांदूळ हे पळय पळोवंक शकता तुमी, चड बारीक वांटूंक ना हांवें, मातशें रवो बी आसता पळय बारीक तशें मातशें भरभरीत दवरलां. नाल्यार इडली जी आसा पळय चड बारीक केल्यार ती अशी चिकट चिकटशी जाता न्हू तेका लागून. आनी अशी भरभरीत दवरली न्हू काय अशी स्पॉन्जी कशी जाता सारकी. पळयात आतां हे बॅटर जें आसा पळय ते हांव 7 ते 8 वरां पर्यंत न्हू अशेंच धांपून दवरतलें. आनी व्हिडिओ जो आसा न्हू तेचे फुडें कंटिन्यू करतलें हांव. हे अशेंच धांपून दवरता आनी 7 ते 8 वरां जाल्या उपरांत तुमकां मागीर दाखयता. तर पळयात म्हजें हें बॅटर आसा तें 7 ते 8 वरां दवरून अशें फुल्लेलें आसा. पळयात हे पळय सारकें फ्लफी कशें जालां, बरें फुलोन येयला सारकें. आतां हांव तितून मीठ घालून घेता. बरें मिक्स करून घेता. तर आतां न्हू हांव हांगा 2 तरेची इडल्यो करतलें. एक आसा ती प्लेन इडली करतलें आनी एक आसा ती स्टफींग केल्ली इडली आसता न्हू ती करतलें. चून घालून भरोन करतात न्हू गोड खोबरें आनी गोड घालून ती इडली करतलें. तर हांव पयलीं हे गोड आनी खोबरें आसा तें गरम करून घेता. इल्लोसो न्हू तातून वेलचीचो पावडर घालता. आतां हे चून आमचें बरें गरम जालां आनी गोड बी सगळें तितूंतलें मेल्ट जालां. तर आमी हें थंड करून घेता मातशें हांव. तर हांव पयलीं न्हू हे प्लेटीक न्हू तेल लावून घेता अशें आनी मागीर इडलीचें पीठ आहा तें घालता.
आता थोडे इडली आसा न्हू तेतून हांवें स्टफिंग केला ते घालून घेता अशें. पळयात हे हांवें स्टफिंग भरून घेतला आनी ह्यो आसा त्यो प्लेन इडल्यो आसा. सो आतां हेजें स्टफिंग केला तेचेर वयरसून आनी परतून पीठ घालून घेता. पळय हे हांवें थोडे रेडी केल्ले आसा. आतां हे करून घेता. पळयात सगळें रेडी केला. आतां हांवें शिजपाक दवरता. आतां हांव हे अशें 10 मिनटां शिजोवन घेता. आनी तुमी न्हू हे पीठ आसा पळय तेजे न्हू आंबोळी बी करूंक शकता. आंबोळी मिन्स न्हू ते जाड पोळे उरता पळय ते करूंक शकता. तुमकां हांव एक करून दाखयता हेचे. पयलीं तवो तापोत दवरला हांगा आनी हे न्हू विदावट तेलाचे बी येता. बरें येता फ्लफी कशें जावन सारकें सॉफ्ट जाता सारकें. करून दाखयता. तवो तापोत दवरला. सो हांगा न्हू तवो बरो तापलेलो आसा. तर हांव एक पोळो काडून दाखयता तुमकां. आतां पोळो चेक करता. पळयात पोळ्याक कशी जाळी पडला सारकी आनी ही जाळी जेन्ना पडटा जेन्ना पोळो सारको सॉफ्ट आनी स्पॉन्जी जाता पळय तेन्ना ती जाळी पडटा. सो आतां हांव टर्न करून घेता. पळयात आतां हांव पोळो टर्न करून घेता परतून. तर पळयात पोळो कितलो सॉफ्ट आनी स्पॉन्जी येयला तो. सो एकूच बॅटरान न्हू तुमी इडली आनी पोळे बी काडूंक शकता हेजे. चलात तर पळोवया. आतां हे न्हू इडली शिजता. अशें 10 मिनटांनी मागीर शिजले काय ओपन करून पळयता हांव. आतां पळयात हांवें हे इडली ओपन केला आनी आतां मातशें हे थंड करून घेता आनी मागीर त्यो काडून घेता. आतां हांव हे इडल्यो आहा त्यो 10 मिनटां अश्यो दवरता थंड जावपाक. नाल्यार गरम गरम काडल्यार त्यो मोडटल्यो. ताका लागून अश्यो 10 मिनटां दवरता. तर पळोवंक शकता तुमी आमच्यो इडल्यो ज्यो आसा त्यो रेडी आसा. हांवें काडून घेतल्या. पळयात सारक्यो सॉफ्ट कश्यो जाला सारक्यो. पळयात स्पॉन्जी कश्यो जाला बऱ्यो. ह्यो ज्यो आसल्यो त्यो प्लेन इडल्यो चटणी वांगडा खावपाच्यो. आनी दुसऱ्यो ज्यो आहा त्यो ह्यो आसा त्यो इडल्यो स्टफिंग केल्ल्यो आहा त्यो चून घालून भितर. एक कट करून दाखयता तुमकां. पळयात स्टफिंग केल्ल्यो इडल्यो. जर तुमकां माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक शेअर कमेंट्स करा आनी अजून जर कोणी सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार माझे चॅनल सबस्क्राईब करा. थँक्यू.